कितें जालें तो हांगा मुतोंक रावलो मरे तो हांगा गेलो बाजाराक वैद्री गेल्लो फंक्शनाक तो मुतोंक रावलो आपडलो सकयल पडलो ओके आपडलो नाकाक मातशें लागले रागात होता कळलो खंयचो कितें खंयचो कितें कळला ओके खंयसर पडलो तो आतां हांगा सकयल पडलो तो हांगा मुतोंक रावलो सो तो आपडलो मरे हांगा सकयल पडलो हांगा तेजे मातशें नाक बी आपडले आनी मातशें लागले नमस्कार आमी आसा सद्याक पर्रा हांगासर आनी पर्रा हांगासर एक मनीस जो आसा हो हांगासर वॉशरुमा खातीर रावलोलो आनी त्या टायमार खंय तरी तो तेचो बॅलन्स गेलो आनी तो हांगासर ह्या व्हाळान जो ट्रेन्स आसा ह्या व्हाळान हांगासर पडलो सद्या घटनास्थळी लोकल हांगासर जमल्या मदती खातीर 108 येयल्या आनी म्हापसा फायर टीम सद्याक पावलेली आसा आनी ताका आतां 108तल्यान घालून उपचारा खातीर हॉस्पिटलान व्हरता सद्या रॉबर्ट पुलिसांचो स्टाफ हांगासर पावला म्हापसा फायर सद्याक पावलेली आसा सर कितें अपडेट ही गुड इवनिंग आमकां आतांच अरावंड 5 मिनटां पयलीं कॉल आयले की एक मनीस पर्रा बिफोर गणेश मंदीर लेफ्ट सायड जो पर्वरी सायडीक थंय एक सायडीक रोडार एक सायडीक कोण मनीस पडला सो आमी ऑन द स्पॉट हांगा आयले जाल्यार तो खरोच भितर दीप हें आहा रोडाच्या सकयल एक कासकोड गाई थंय पडला आनी तो ताका मार लागलो तकलेक मातसो तो आमी स्ट्रेचर एम्बुलन्साची यूज केली आनी स्ट्रेचर काडला ताका हाडला बरो आहा तो आतां आमी ताका शिफ्ट केला डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हापसा कसो कितें पडलो आतां कोण लोकल सांगता हांगा की मुतोंक म्हणून रावलेलो उबो तो बॅलन्स तो म्हाका दिसता जालो आनी तो पडलो सकयल पडलो खंयचो कितें कळला आतां कोण ताचो एक नेबर म्हणटा थिवेचो तो थिवीचो थिवे हय ओके कितल्या वर्साचो अंदाजे तो 80+ आहा म्हणटात ते नांव कितें कळला तेजें नांव तेजें आग्नेल वगैरे सांगलें आग्नेल आग्नेल आनी कसो हांगासर कितें गाडी घेवन येयलेलो काय ना गाडी आहा स्कूटर आहा म्हाका दिसता स्कूटर सायडीक दवरून वा मुतोंक बा रावला आसतलो तो ओके असे आहा ओके आहा आहा ओके म्हाका तकलेक मार लागला म्हाका मे बी कमरेक लागला बरोबर उलयना तो ओके आनी आमकां तें उलोवनी कांय सांगूंक ना येस सर थँक्यू खंय पडटा हें आतां हें पर्रा टू जो गिरी रोड आहा न्हू मदलो तो बायपास त्या मदल्या रोडार येस सर थँक्यू